जय श्री राम। आता हांव तुमकां जे सावरफोंड साकवाळे म्हणटा पळय न्हू, वॉर्ड नंबर 2 जो डॅरीक वॉलीस रिप्रेझेंट करता साकवाळे पंचायती, आनी तो रुलींग पंचायतीचे बॉडीचेर आसा। तशेंच पावलिना आजावेदो हेवूय वॉर्ड नंबर 2 रावता, तेवूय रुलींग सायडीक आसा। आनी हो जो प्रोजेक्ट येता पळय न्हू, सर्वे नंबर 257/1, हो जो पयलो प्रोजेक्ट आयलो तो एमटॅकाच्या नांवान आशिल्लो 15 वर्स पयलीं। तेजे नंतर तो AASN कन्स्ट्रक्शन जालो, तेजे नंतर तो परमेश कन्स्ट्रक्शन जालो। आतां हेजे ऑनलायन जे बुकींग जाल्लेलें आसा पळय न्हू, तें भुथानी विलास म्हणून जाल्लेलें आसा। ऑनलायन ऑलरेडी प्री बुकींग चालू जाल्लें आसा। आनीक हे सायटीचे पळय तेणी आतां पळय फोटोग्राफ जे पळय तेजेर ऑनलायन हे केल्या पळय न्हू, ते तुमकां हांव दाखयतां। आतां हे पयले नंतर तुमकां दिसतलें बाबा हो प्रोजेक्ट केदो व्हडलो, 5-स्टार आनी व्हडलो प्रोजेक्ट आसा पळय तो दिसता तुमकां। आनी हे जवळ जवळ हे आतां आमची विलेज एरिया आसा। आनी तेणी अशे हे फोटो दाखयले जाल्यार पळय न्हू, ते म्हाका दिसता जे पळय सकल ते जी पळय पयलींची घरां आसा ती घरां दिसता म्हाका, हो प्रोजेक्ट येयले नंतर ती खंय तेंची नामनिशान मिटतली। कित्याक एक तर तेंका ते हॅरेस करून काडटले, नाजाल्यार हांगासरलो जो सद्दाम हुसेन आसा पळय न्हू, तो तेंका म्हाका दिसता इलिगल म्हणटलो आनी तेंका थंयच्यान सामको भायर मारतलो। हे आतां प्रोजेक्ट हो आसा पळय न्हू, पळया कसो दिसता तो। तुमी चिंतपाचे हो असो जर प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार सावरफोंडाचे नक्षा कसो बदलतलो तो तुमी चिंतपाचो। आनी हे जो पळय हांगा लोक एक गांव म्हणून जो पळय सांबाळून आयलो पळय न्हू, तेजी कशी फुडें पळय तेजो सत्यानाश कसो जातलो पळय न्हू, हे प्रोजेक्टा वयल्यान दिसता। आनी हो जो प्रोजेक्ट तुमी पळय जाल्यार पळय पळय कसो जालो, जंगल एरिया फॉरेस्ट एरिया कसो दाखयलेलो आसा तो। आतां ही जेन्ना पळय प्रॉपर्टी जी पळय म्हणटा न्हू, ही पयली हांगा सगळे सब डिविजन केली प्रॉपर्टी। आनी हे जे हो प्रोजेक्ट दाखयला ती सगळी A2 झोन दाखयलेली, एग्रीकल्चर झोन दाखयलेली, नो डेव्हलपमेंट झोन दाखयलेली। आनी ताका लागून ती वयली प्रॉपर्टी ताका जो पळय साय डेव्हलपर 1995 डेव्हलपमेंट केली पळय न्हू, ताका ती डेव्हलप करपाक लागली। ताका लागून तेणी ती ग्रीन एरिया सोडून दिल्ली। आतां जेन्ना हो पळय प्रोजेक्ट कोणें हाडलो पळय न्हू, तेणी हितूंतल्यान पयलीं हें करून घेतलें, कन्वर्जन करून घेतलें, सेटलमेंट झोन हाडलो। सेटलमेंट हाडल्यान आतां तो कॉमर्शियल झोन केल्लो आसा। आतां हेजो जर तुमी नक्षा पळयलो जाल्यार हे लोकांनी चिंतपाचे, हो सद्दाम हुसेन पळय ह्या गांवाचेर कसली पळय व्हडले प्रोजेक्ट लाडटा पळय न्हू, ते तुमी चिंतपाचे। हो सद्दाम हुसेन पळय 40 वर्सां राज्य करता पळय न्हू, तेजे पळय कर्तव्य पळया तुमी। आतां हे लोकांनी म्हाका दिसता फाटी 1-2 म्हयने पयले हेजे एडिशन केले मोर्चा, म्हणजे लोकांनी सायन इन कॅम्पेनींग केले। आनी हितूंतल्यान अशेंय पळयलां ही प्रॉपर्टीचो जो थोडो पार्ट आसा पळय न्हू, एकटो हांगसरलो लिडर म्हणटा तो आपूण कळ्ळें तुका, तो सांगतालो की आपली ती आजाली प्रॉपर्टी म्हणून। आनी तेणें ते आपली सगळी फॅमिली कडल्यान सायनींग कॅम्पेन केली, सायनींग घेतल्यो, एफिडेविट करून घेतले, पावर घेतलो आपल्याक। आनी लास्टाक कितें केलें, हे प्रोजेक्टाक सायन सांगक लागले तेंगे हेर्स जे पळय कोण आसा फॅमिलीचे, जो आजाली प्रॉपर्टी रावता सांगतालो पळय न्हू, तेणें तेंगे सगळे सायन घेतले। आनी आयज तेका तेंगेले सायनी विकल्यो, पूण म्हाका दिसना तेंचे जे पळय कोण हेर्स आसा पळय न्हू, तेंकां कितें तरी मेळ्ळेलें आसा। आनी ते विकून सुद्दां तेणें मदीं सायनींग कॅम्पेन केलें, सायनींग कॅम्पेन करून म्हाजे फुडें तर येयले ना। पूण आतां तेंचो आवाजूच मिटलेलो आसा। हेच व्हडलो प्रोजेक्टाचे जे सायट ऑफीस जें चललेलें पळय, तेंचे दोळे मुखार दीस पडटा सायट ऑफिसाची कन्स्ट्रक्शन चलता, पूण ते हेजेर कोणूच आवाज उठयना। आनी ताका लागून आतां हो लास्ट चान्स आसा की तुमकां हांव सांगपाक सोदता। आतां लास्ट चान्स आसा, आतां पंचायतीन 11 तारखेर मिटींग काडलेली आसा, 11 मार्च 2024। आनी हितूंक हेजें एप्लिकेशन हें परमेश कन्स्ट्रक्शन जे नांवान जें घातलेलें आसा, म्हणजे लायसन्सां घातलेलें आसा। आतां हितूंक ह्या वाड्याचेरच रावपी दोग जाण पंच आसा, एक डायरेक्ट पॉलीस आसा आनी दुसऱ्या ते पावलिना आसा हितू, आनी ही दोगांय रुलींग सायडीक फुल्ली सपोर्टेड आसा। आतां हें जर लायसन्स दिवपाचे ना जाल्यार पयलीं सद्या हे लोकांनी तेंच्या दोगांचेर प्रेशर हाडपाक जाय। आनी तेणी जर हरे लोकांक लागून जर हरे इंट्रस्ट घेतलो जाल्यार ते लायसन्स कशें दिवपाक शकना, कित्याक ते रुलींग सायडीक आसले कारणान तेणी जर एकच सांगले सरपंच गिरीश पिल्ले जो एक्टींग सरपंच जावन आयज पंचायत चलयत पळय न्हू, ताका सांगले बाबा तूं हे जर लायसन्स दिलें जाल्यार आमी तुगेलो सपोर्ट काडटलो, जाल्यार तेगेलो गिरीश पिल्लेलो गव्हर्मेंट कसोळटा। पूण आतां हे लोकांचेर आसा, लोक कशे भशेन तेजे प्रेशर क्रिएट करता पळय, ते कशे भशेन क्रिएट करता पळय ते लोकांचे आसा। आतां हे प्रोजेक्टाची खासियत दाखयता तुमकां, जो आतां पळय हो प्रोजेक्ट ऑलरेडी ऑनलायन बुकींग प्री लॉन्च बुकींग चालू जाले। आनी तेजो जो एक विलाचो जो कॉस्ट आसा पळय न्हू, तो जो जो 1,12,00,000 तेणी इनवेस्टमेंट स्टार्टेड एट 1,12,00,000 ऑलरेडी चालू जाल्ले आसा, बुकींग चालू जाल्लें आसा। म्हणजे हितूंक आतां पळय इतले तेंगेले पळय फास्ट हें चललेलें आसा पळय न्हू। आनी हो सद्दाम हुसेनान अशी जबाबदारी घेतलेल्या, तेंका कितें लागता तितलें पंचायतींतल्यान घेवन दिवपाचे काम आपली जबाबदारी घेतलेलें आसा। आनी हितूंक करोडांनी रुपयाचो म्हाका दिसता डील आसतलें, बारीक आसपाना।
तेन्ना लोकांनी आतां जरी जागे जावचे आनी पावलिनाचेर हजावेदो तसो हो डायरेक्ट वाली साहब वयलो तेंचे प्रेशर क्रिएट करून जी आतां जी मिटींग जी फिक्स जाल्ली आसा जी 7 तारखेर 11 तारखेर मार्चाच्या ते मिटींगेक हांकां ओपोज करपाक तेंकां लोकांनी प्रेशर आनी तेंकां ओपोज करपाक लावपाचें इतले एक जालें जाल्यारूच हो प्रोजेक्ट खंय तरी हाडोवपाक शकता ना जाल्यार हे मेजोरिटीन आसा ते पास करतले आनी दोग तीग जाण जे ओपोजिशन आसा ते ओपोजिशन घालतले पूण तेंचे ओपोजिशनाक जे तुळशीदास म्हण जाल्यार तो मावळेलो कारवालो नाल्यार ते निधी नायक हे जे ओपोजिशन घालता पळय तेंकां ते कचऱ्याची वॅल्यू दितात तेजे ओपोजिशनाक ओपोजिशनाचे ऑब्जेक्शनाचे ते कसलेच हे घेयनात म्हणजे तेंकां कसलेच मोलाचो हे दिनात तेका रिस्पेक्ट दिनात. आतां मेन इम्पॉर्टंट येता जे गिरीश पिल्ले जेन्ना गेले ते जेनवरा सरपंच आशिल्लो तेणें एक डिसिजन घेतलेले आनी तेजे जे डिसिजन आसा ते पळय न्हू जे 11 मे 2022 पब्लीश जाले द गोवन एवरीडे म्हणून न्यूज पेपर येयलो तिचेर कितें म्हणटा गिरीश पिल्ले नो कंस्ट्रक्शन लायसन्स टू मेगा प्रोजेक्ट सांगवाले विलेजीस सेस लायसन्स वील बी ओनली इश्यूड वान्स सेवरेज प्रॉब्लम इज रिझॉल्व. आतां सेवरेज प्रॉब्लम जे आसा पळय न्हू सांकवाळे चड करून जुवारी नगरात जे MES कॉलेज सायडीक आसा आजून सुद्दां लोकांची पंचायतीकच कंप्लेन येता की बाबा आमगेलो सेवरेज ओवरफ्लो जाता गटरांनी व्हांवता मागीर हे मेगा प्रोजेक्ट जे ऑलरेडी येयल्यात तेंची फ्लो जावन गांवां विलेजीक पावता पूण सेवरेज प्रॉब्लम आजून सुद्दां सॉर्ट आवट जाल्ली ना. आतां हे सांगले गिरीश पिल्लेचेर तेगेले पळय स्टेटमेंट आसा पळय न्हू तो कितलो सुद्दां तो खरो करून दाखयत पळय तेजेर आसा. आतां हेका जर लायसन्स दिलें जाल्यार हितून समजोवपा तुमी की गिरीश पिल्लेक हितून विटामीन एमाचे ब्रिफेज मेळिल्ले आसा आनी अशें आयकिल्लें आसा आतां की हे मेगा प्रोजेक्ट हो पळय भुतानी म्हणटा पळय न्हू तेणें ऑलरेडी आपलें प्रोमोशन चालू केल्लें आसा कोणा तरी तेणें आतां न्यूझीलंडा जाल्लें आसा हॉलिडे वेकेशन आसा आनी तो आतां न्यूझीलंडा सांगून येतलो आनी म्हाका दिसता 11 तारखेर मिटींगेक पासय जावपाचें आसा तेन्ना लोक कितलो सुद्दां जागृत जाता तेजेर हें सगळें डिपेंड आसा. आतां तेज्या फुडें येता हो जो दिसता पळय न्हू हो सारको करप्ट बुद्दीचो मनीस हो सांकवाळे पंचायतीक ठाव म्हणून म्हटलेलो आसा ठाव ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस म्हणून हो ग्रामसेवक एका कोणेच ऑथॉरिटी दिली ना बाबा सांकवाळे पंचायतीचे पंचायतीचे सेक्रेटरीचो ताबो घेवपाक पूण हो जवळ जवळ आतां 12-13 महिने जाले थंय पंचायती ठाव म्हणून आसा आनी हितूंक म्हाका दिसता CM जो आमचो माननीय मुख्यमंत्री आसा पळय न्हू प्रमोद सावंत तसो पंचायत मिनिस्टर मॉवीन गुदिन्हो डायरेक्टर पंचायत सिद्धी हळदणकर जो मार्मागुवाचो BDO आसा हे सगळे हेजे हेजे कडल्यान पळय कितें विटामीन एम घालता पळय न्हू हेजे कडल्यान हो तेंकां सगळ्यांक विटामीन एमाचो वांटो पावता अशें म्हाका तर दिसता कित्याक हेजेर आया ते हांव कंटिन्युअसली कंप्लेन घालीत आसा जवळ जवळ CM ऑफिसांत तर लास्ट 7-8 महिने धाडीत आसा बाबा हे इलिगल हो ग्रामसेवक जो सांकवाळे पंचायती सेक्रेटरीचो ताबो घेवन आसा पळय न्हू तेजी कारवाई करची तो लुटिता पंचायतीक आनी अशी आतां दिसून येता की एका मुद्दम असली जी लायसन्स दिवपाची म्हण नाल्ले जी रॉंग डिड्स करपाची पळय सांकवाळेच्यान जी पळय कोण करपा जाय तेका हेच मनीस होच एकटोच करपाक शकता कित्याक पंचायतीक जर सेक्रेटरी कोणीय जर धाडलो जाल्यार आपल्याचेर कोण रिस्क घेवन कसलेच काम करपाना पूण हो विदाउट ऑथॉरिटी नासतना आयज पंचायतीची सेक्रेटरीची नांवान सायन करता आनी लायसन म्हण ऑक्युपन्सी म्हण ज्यो इनकम्प्लीट डॉक्युमेंटाचेर आनी फ्रॉड ऑन डॉक्युमेंटाचेर फॉल्स इन्फॉर्मेशन दितर आसा आनी हेकाच लागून दिसता म्हाका हे ऑलिव क्लिंटन वालिसार आतां हो जो मेगा प्रोजेक्ट जो परमेश कंस्ट्रक्शन नाल्या वो भुतानी इलास म्हणून येता पळय न्हू तेकाच लागून हेका दवरलेलो आसा आनी तेका लागून CM एक्शन घेवपाक जाय कित्याक कंप्लेन कितले धाडले आसा ते कचऱ्याचे भाव दिता ते कंप्लेनीक आनी हेका आजून सुद्दां थंय ठाव म्हण दवरला आनी हो थंय गब्बर जावन आसा आनी म्हाका दिसता हेजे फुडें आनी कितलेशे सांकवाळेचे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येवपाक शकतात कित्याक हेका दवरलें तेजे वयल्यान कळटा की हांगा हे म्हाका दिसता इलेक्शना पयली जायते व्हडले मेगा प्रोजेक्टाक लायसन्स दिवपाचे षडयंत्र आसा आनी तेका लागून हेका कशेंच काडना कितलेय कंप्लेन दी. आतां रिसंटली 1 तारखेर पंचायत चलो अभियान जाले जे कुट्टाळे कॉन्स्टिट्यूट जाले जाल्यार हे कुट्टाळे कॉन्स्टिट्यूट हेजेर हे इश्यूचेर हांवें आवाज उठयलो आनी तितूंत सुदीन ढवळीकर माननीय जो पावर मिनिस्टर आसा तेजे फुडें हांव प्रश्न घातलेलो पूण तेणें हेजेर आन्सर दिवपाक टाळें नाल्यार आनी मेन कितें जालें हेणे म्हागेले प्रश्न घालचे पयलो तेणें पळ काडली ते पंचायत चलो अभियान पळ काडली कित्याक हेका आन्सर दिवपाक खंयच ते जंपान आयले आनी हो फ्रॉडुलंट आसा म्हणून ते थंय तेका लज जाता आयली पूण ते लज जावचे पयली आनी पळ काडले आनी तो गिरीश पिल्ले कांय जो पंचायतीचो सरपंच म्हणून थंय येयलो गिरीश पिल्ले आन्सर कांय दिवपाक शकना म्हणजे मेन सांगपाचो मुद्दो कित्याक की हो जो आसत सर हे पंचायती इलिगल चलत रावतले करोडांनी रुपयाचो घोळ चलतलो तशें इलिगल मेगा प्रोजेक्टाक लायसन म्हणून आनी कितें दिवपाचे आपय चालू दवरतले हेजेर कसलोच कंट्रोल ना आनी हेजेर जो पर्यंत CM दोळ युक्ती करिना आनी CM जर खरेंच जर दिसता की आपूण खंय तरी
रॉंग चलता जाल्यार तेका पयलो काडून दाखयतलो. हे आतां जे पार्लमेंटाचे इलेक्शन जावचे पयली आनी हे मेगा प्रोजेक्टाचे जे पळय भुतानी म्हणून जो बुकींग चल्लेलें आहा तेजी खंय तर तो आडयतलो. तेन्ना आतां हांव परतून आमच्या ज्या वाड्या वयले तशेंच गांवच्या लोकांक परतून दोळ व्यक्त करूंक सोदता की हो जो मोगा प्रोजेक्ट जर येयलो येदो व्हडलो हे सावरपणाचे दिसता म्हाका जे पळय जितली पळय चडशी मॅक्झिमम इलिगल स्ट्रक्चर आसा आनी हेजी सकल जी पळय आसा पळय न्हू ही सगळे एका इफेक्टेड जातली कित्याक सकल आसा ती तेंकां नळ्याची चुट्टाची ही घरां हांकां येदे व्हडले प्रोजेक्टाचे बुकींग जावपा ना आनी बुकींग जाल्यार सुद्दां तेजेर इफेक्ट येतलो की बाबा हे वस्ती सारकी ना लुगार सारके ना आनी सकल झोपडपट्टी आसा अशें दिसतलें. आनी म्हाका दिसता हे सद्दाम हुसेनान जी पळय सुपारी घेतलेली आहा हांकां सगळ्यांक इलिगल म्हणून सगळ्यांचे बुल्डोजर चलयतलो आनी सद्दाम हुसेन हेजेर आनी करोडपती जातलो. तेन्ना लोकांनी जे सावरपणा रावता पळय तेणी जागृत जावचे आनी आतांच हेजे दोळे उपचार करचे आनी नारायणाचें नांव कारले पिली बेनाम बदनाम करची ना की नारायण हेजे आवाज उठयना जाल्यार नारायणा सेटल केला हे सगळे पळय कोण आवाज उठयता न्हू तेंकां प्रश्न काडचे. आतां जेन्ना नारायण हे तुमचे दोळे मुखार हाडटा तेन्ना आतां तुमी खंय गेल्यात. आतां जे पळय ते सायनींग कॅम्पेनींग केल्ले आनी जे पळय पंचायती वय गेल्ले एमएलए आमचो जो आसा एमएलए फुड्यांकी पावलेले एमएलए हेजेर क्वेश्चन केल्लो पूण तो दुसरे भशेन केलो एसेंब्लीक पूण तेजेर आन्सर कांय जालना. पूण आतां हांव एमएलएकय सांगपाक सोदता जो हातून वा हांकां कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युशन रिप्रेझेंट करता तेणें हेजे दोळे उक्ती करचे आनी हे जो सावरपणाचे जो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार लोकांची फुडली कितें दशा जातली पळय न्हू ती सगळ्यांक चिंतपाचे आनी हेजेर आतां जर आवाज उठयलो आनी फाल्यां 11 तारखे मिटींगेक जर हे दोगूय पंचायती जो डॅरीक वालीस हे वाड्याचो रिप्रेझेंट करता तशें जे आमचे पावलीना आजावेदो हे वाड्यारूय रावता तेवूय पंच आसा आनी ही दोगांय रुलींग सायडी आहा. हेणी तेका गिरीश पिलेक जर डायरेक्ट सांगत हेका जर तुमी लायसन्स दिले जाल्यार आमी तुजो सपोर्ट काडटलो म्हणलें हेका लायसन्स हे कशेंच दिवपाना. तेन्ना लोकांनी जाता तितलो 11 तारीख पयले हेचे दोगूय पंचायतीचे प्रेशर हाडचो पंचायतीचे प्रेशर हाडचो आनी हे लायसन्स दिनासतना हे स्टॉप करचे. लायव्ह लोकेशन ऑफ परमेश कन्स्ट्रक्शन म्हणटा तो जो पळय 257/1 येत पळय ते दाखयता हे जे सेंट जॉन कॉन्वेंट प्री प्रायमरी स्कुलाचे भुरग्यांचे. आतां हे जे पळय बोर्ड आसा पळय न्हू हो तेंगेलो ऑनलायन आसा हेजेर कितें दाखयता गुठ्ठानी विलास म्हूण दाखयता. आतां हे लायव्ह लोकेशन तेंगेलो ऑनलायन हेजेर आसा तेजेर दाखयता पळय सेंट जॉन कॉन्वेंट आसा दत्त साई सुब्रमण्य आसा एस्टेलो आसा हे सगळे हे ऑनलायन दाखयता. पूण हेजे तेजेर ऑनलायन दाखयता तेजेर लोकेशन कितें दाखयता नियर बाय दाबोली म्हूण दाखयता. आतां हे हो रोड आसा एनएच हायवे 17 रोड आसा हो कोर्तालीम टू वास्को वयता रोड आनी हेजे फुडें ते तुगेले आसा ते एस्टेलो आसा आनी ही जी सायट आसा पळय न्हू ही सायट आसा ती आतां हेजी आसा कसली हेजी वयर दिसता पळय न्हू ही सायट आसा ती परमेश कन्स्ट्रक्शन आनी परमेश कन्स्ट्रक्शनाचे भुतानी आसा म्हणटा पळय न्हू हे सगळे डायरेक्टर आसा. ही सायट आसा तेजी आतां एसएन कन्स्ट्रक्शन म्हण बोर्ड आसा पूण हितूंक आतां 4 जाण ओनर जाल्ले आसा. आनीक अशें आयको आयला आनीक हांगा जो पंच आहा तो आतां डॅरीक वालीस म्हणटा तो हेच रोडाक रावता आनी हो जो रोड दिसता पळय न्हू आतां हो जो वयर वयता पळय हो सब डिवायडेड रोड आसा जो 1995 सब डिविजन केल्ले आनी जो हे प्लॉट केल्ल्याक आनी हे ओनर जे पळय प्लॉटाचे आसा पळय तेंचे पुरतोच मर्यादीत आशिल्लो आनी हो खाली 6 मिटर रोड आसा. आनीक आतां अशें आयको आयलां हे जे पळय कन्स्ट्रक्शन चललेलें आसा पळय न्हू हे म्हाका दिसता सायट ऑफीस म्हणून अशें आयको येता जे आतां भुतानी विलास म्हणटा पळय न्हू तेजे सायट ऑफीस आहा हे अशें म्हणून आयको येयलां. आनी हेका कन्स्ट्रक्शन लायसन ना कांय ना कांय ना आनी हे नियरली बरोबर हेका 20 मिटर सुद्दां सेटबॅक ना आनी विदाउट लायसन हे कन्स्ट्रक्शन चललेलें आसा सायट ऑफिसाचे जो आतां कोण तो भुतानी विलास म्हणून येता पळय न्हू मेगा प्रोजेक्ट व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट आतां तो येयले नंतर हांगा लोकांचे कितें इम्पॅक्ट आयलो पळय न्हू ते देवाक खबर. पूण हे सगळें हांगा सगळें चललेलें आहा हे सद्दाम हुसेनाच्या आशिर्वादान आनी हांगासरलो पंच आहा पळय न्हू तो हांगाच रावता पूण तेजे दोळे मुखार हो हांगा हे ऑफीस सायट ऑफीस चललेलें आहा पंचायतीचें लायसन ना कोणाचेंच परमिशन ना आनी तरी आसतना हे बिंदास चललेलें आसा. दुसरी गजाल सांगपाक सोदता हांगासरलो जो साकवाळे जो पिडीएक वास्को एमपीडीएक जो रिप्रेझेंट करता पळय न्हू जो बीजेपीचो हांगासरलो कोर्तालीम ब्लॉकाचो प्रेजिडेंट आसा नारायण जी नायक हो हांगा तेका साकवाळ्याक रिप्रेझेंट करता. आनीक तो हे जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन चललेलें आसा पळय न्हू हे आतां सायट ऑफीस आसा हे भुतानीचे अशें म्हणून आयकलां हेजेर तेणें ऑलमोस्ट विटामीन नियम घेवन खाल्ले आसतले पूण तो हेजेर ऑब्जेक्शन घालिना आनी आमचे जे पयलुच्यान जे पळय स्ट्रक्चर एग्जिस्टींग आसा तेजेर ऑब्जेक्शन घालून तो ऑथॉरिटीक इन्स्पेक्शनान धाडटा पिडीएंतल्या ऑफिसांत धाडटा पंचायतीक कंप्लेन करता. पूण हे जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन जे सायट ऑफीस जे भुतानीचे नाल्यार परमेशाचे अशें आयकलां तेजेर तेगेले विटामीन नियम घेतलेले आनी तेणें हेजेर
म्हाका दिसता व्हडली ब्रिफकेस उबारली आसा आनी ताका लागून तो नारायण जी नायक म्हणटा पळय न्हू तो पिडीएक मेंबरय आसा पूण तो खंयच हेजेर दोळे उक्ती करिना कित्याक तो दुसऱ्यांचेरच कंप्लेन घालता. दुसरी गजाल सांगता हो नारायण जी नायक म्हणटा तो आतां सोशल जस्टीस म्हणून जी पंचायती कमिटी आसा पळय न्हू तेजेर तो कमिटीचे चेअरमॅन आसा पूण तो साकवाळ्याक जस्टीस दिवपाना तो खाली व्हिटामीन एम जोडोवपाक आसा आनी हेका म्हाका दिसता बीजेपीन ताका तेच कामाक ताका हे बोर्डाचेर घातलेलो आसा थंयच्या एमपीडीच्या मेंबरशिपाचेर घातलेलो आसा तेन्ना हें जें पळय हांगा आतां भुतानी विलास जे भुतानी व्हडलें कन्स्ट्रक्शन येवपा पळय न्हू हेजेर व्हडलें हेजिटेशन जावपाक जाय हे जर लोक खरेंच जर एक इंट्रस्टेड आसा आनी हो डॅरीक वालीस पंच आसा हांगसरलो रिप्रेझेंट करता खरेंच जर तो इंट्रस्टेड आसा तशेंच हे वॉर्डाचेर आतां वॉर्ड नंबर टुवाचेर दोग जाण पंच मेंबर रावता एक डॅरीक वालीस रावता आनी दुसरें आसा तें तुगेलें आजावेदो पावलिना आजावेदो हें रावता हीं दोगांय जाणां हे वाड्याचेर रावन हेच व्हडलो प्रोजेक्ट आसा पळय न्हू ते लोकांनी चिंतपाचें बाबा आनी हीं दोगांय पावलिना आजावेदो तशें डॅरीक वालीस हे वाड्याचेर रावताय बरोबर आसा आनी तीं दोगांय रुलींग सायडीक आसा रुलींग पंचायती बॉडीचेर आसा तेन्ना हेजेर लोकांनी जागृत जावपाची नित्यान गरज आसा.